काय तुम्ही आयज मांडोपा आसा सो कसो रिस्पॉन्स आसा फाटल्या कितले दीस भोंवता पळय तेन्ना? रिस्पॉन्स एकदम बरो आहा. लोकांक जाय तो अशें करून बरें दाखयला काँग्रेस म्हणटाय आनी हांव यूथ न्ही सो ते न्यू फेसीस जाय सो रिस्पॉन्स एकदम बरो आहा. कंप्लीट करूंक पावले तूं? कंप्लीट जातलें एट द एंड ऑफ द कॅम्पेन टर्म? जातालें म्हजे बारबर मुगे अंकल आहा मागीर देगे आहा सो आमी सगळीं सेपरेट करून सगळें कंप्लीट करताय. जेन्ना घराघरांनी भोंवता तेन्ना लोक तुमकां कितें सांगता कितें करपाक जाय म्हणून तूं कितें करतलें तुवें जिखून येयला जाल्यार? अशें पयलीं मुगे अंकलान मुगे देगेन काम केलो आहाय तेश करून हांवूय करतलें कामां आनी जेन्ना आमी भोंवतालीं तेन्ना लोकांनी बारीक बारीक काम सांगलोली बी आहाय ती हांव करतलें जिखून येयलें जाल्यार. सिप्रू जेन्ना तुमी ह्या भुरग्यां बरोबर भोंवता सगळे कडेन आनी स्पेशली ऑलमोस्ट कंप्लीट करूंक पावल्या तुमी, कितें जालां आमकां लास्ट मुमेंट आमकां तिकेट दिली आनी आमकां टायम सारको शॉर्ट मेळ्ळो पूण आमकां इल्लें बऱ्याक पडलें कित्याक आमी हे 3 फावटी हांगाचे झडपी आहले आनी ही एरिया पळय आहा ती आमची सारकी वळखीची आनी तसोच मुगेलो भाव जायती ते ह्या पॉलिटिक्सान आहा आनी तोय सगलो लोक ताका वळखता. आतां आमी कितें केलां हे थोडेशे टायमा भितर आमकां ही होल एरिया आमच्यान एकल्याक घेवन भोंवपाक जावपा ना सो आमी कितें अशें केलां की हांव एक सायडीन एक तेलालोय पंचायत चोयता म्हगेलो भाव आहा तो नावेली पंचायत चोयता आनी आमगेले जे आमी बसयला कॅन्डिडेट ते रामापूर सिल्ली आनी सालजोरा जे आमची सरपंच पांच घेवन ताका भोंवता. आयज आमी स्पेशल एक दीस दवरलो की मांडोवपा वाड्यान कित्याक हांगासरलो जो लोक आहा मांडपांतलो तो सारको कट्टर आमचो काँग्रेसाक वोट मारपी देखून आमी आयज एक हांव देखून आयज मांडोवपा गांवांत भोंवपाक येयलो. त्या भाशेन तूंय ग्रुपांनी भोंवता तुकाय लोक सांगता बाबा चेडवान कितें करूंक जाय फाल्यां जिखून येयलें जाल्यार? आतां लोकांचे मातशें हिंसाताय अरे बाबा तुमचें तें आहा तें न्यू पूण आमी लोकांक सांगताय तें न्यू न्हू आमचें मातशें तें आमगेलें जें काम कोताय तेंय जाणा तेगेलो डॅडी काम कोताले तेंय जाणा आनी तेंय काम कोतलो म्हूण लोकांक विस्वास आहा कित्याक आमची जें घरां आहा तें आमी सदांच लोकां बाराचें आसा आनी लोक आमकां चड करून हें फोर्स केल्लो की तुमचें हें ओबीसी सीट जालां तें तुमचें कोण घरांतलो घाल्यात न्हू देखून आमी आमची एक भावाच्या चेडवाक हे हितून दवरला आनी लोकांचो बरो रिस्पॉन्स आहा. आयज आमचो जे मांडोवपा गांवांत आमी भोंवतात लोक सारको उमेदीन सांगता बरें तुमी केलें म्हूण कित्याक हे फावटी आमकां जें काँग्रेसाकूय चाळपाक जाय आनी आमी पळयलां लोकांनी जायतें चोयलां की हे बीजेपीन कितें केल्लें आहा तें आयज तुमी चोयलां सगलें तुमकां आमकां दिसती पडटा की इलिगल लायसन्सां दितात तांकां कोणाचें कांयच पळोवन वचोंक ना जे रस्ते फोडल्यार 1 वर्स जालीं कोण सारकें कोनाय आनी लोक आतां सारको विटलेलो आहा बीजेपीचेर आनी म्हाका दिसता आनी हांव लोकां थंय मागतां की आमी सगळीं एक रावन एका असेंब्ली इलेक्शनाक पासून जे काँग्रेसा बारा रावपाचें आनी काँग्रेसाकूच जिखून हाडपाचें. सो हितूंतल्यान तुमचोय पॉलिटिकल करियरूय फुडें वयतलो सो हाऊ मच इम्पॉर्टंट ही झेडपी इलेक्शन सिप्रूक ना हिंगा आमची कितें आमी सारक्या मनांतल्यान आमी काँग्रेस जॉयन जाल्यात आनी आमी काँग्रेसाक काम करतात आनी आमचें अशें कांय ना की आस ना की आमी झगडपा वचनाय आमकां की तिकेट जाय असेंब्ली तिकेट जाय असेंब्ली तिकेट तांणी काँग्रेसान अधिकार आहाय तांणी कोणाक दिवपा जाय ती दिवपाची बऱ्या मनशाक दिवपाची आमी तेजे बाराक बरो मनीस आसल्यार देखून आमी बाराबर आसता. हिंगा तुमच्या कॅन्डिडेटाक कॉम्पिटिटर आसा? कॉम्पिटिटर आहा मातशें कोण तितलो ना पूण काम करपाक जाय. हय काम करपाक जाय आनी आमकां म्हणटा तो ओपोजिशन चडशें लागना कित्याक आमी लोक आमकां सदांच निवडून हाडटा. आतां हांगा 4 पार्टी आसात त्यो 4 पार्ट्यो तितल्योश्यो आमकां ताप ना कित्याक काँग्रेसाक लोक भोंवता तेन्ना पडटा की काँग्रेसाकूच वोट मारतले आनी आमचे सीट शुअर काँग्रेस जिखतले. थँक्यू ऑल द बेस्ट.